3 जाले. नाले धुले, देवबाप्पा केलो. ही पळया मस्काची भाजीची डाळ बी घालून मस्त हे केले. आणि भिकणां घालून दाळचो रोस केला बाबा. ही भिकणां, पणसाची भिकणां कुकरान घालून शिजयली पच्च करून सामकी फटाफट. आणि ही डाळ केली, डाळ घालून भिकणां बी घालून डाळूच घातली हितून आणि भिकणां हितून घातली. अशें दिसलें जेवण. हेका घातला. आजचे नुस्तें काबार जालें. खालें तेणे सगळेशी. खूब भूक लागलेली बाबू. हो पावस काय म्हाका सोडिना आनी हांव पावसाक सोडिना. पावस आसतनाच हांव भायर वयता आनी कितें घेवन येता. ही पळय चेडवान म्हाका छत्री दिल्ली आसा. कशें जावं तें, म्हाजी छत्री तुटली म्हणून त्या चेडवान म्हाका छत्री दिली. पोरान म्हाज्या एक पोर सोडून 2 जाणां पोरां जालीं म्हाका. जाली ना, एकटें देवान दिलें आनी एकटो म्हाज्या पोटांतल्यान भायर सरलो. कमळां पयलीं काय उदकांतली कमळां. हांव पावसाक सोडिना, पावस म्हाका सोडिना. आमी 2 जाणां नाचता. पावस पडलो म्हणून हांव घरान लिपून रावना, वयता म्हाजें काम कितें आसा तें करता.